बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. पवित्र सक्रमेंतांत हजाराच्या जेजूक भेटोवंक आणि आमची आयच्या दिसाची सर्व कामां ताका समर्पण दिवंक आमी हांगासर आसांव. देवान आमकां पाठयिल्ल्या सर्व बरेपणा पासो तरगां दिता आसतना ह्या सक्रमेंताच्या आराधना मुखांत जायतें बरेपण आनी संरक्षण आमच्या जिवितांत लाभलां म्हणलें आमी वळखता. तर व्हडा मोगान आनी मानान आमच्या मोगाळ जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको ये 20 पेज 30 मान आनी महिमा आराधन तुका सोमया. आणि महिमा आराधन तुका सोमया. हर एक दिन भी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोमया. वेळा काळा पूर्वी देवासवे असलो देव पण तुझे लिप मनशाकूड घेऊन आयलो. पाताक एक मात सांडून मनीस जावन जियेलो. कोंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो पक्षाक सदांच दिलो. मान आनी महिमा आराधन तुका सोमया. हर एक दिन भी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आनी महिमा आराधन तुका सोमया. निमाण्या त्या जेवणात मोगा मंदा मेंदिलोय. सेवेन जीवित जरो पायशी सांचे धोले. उंडो वायन मास रगत तुझे कुडींत बदलोय. म्हज्या ओडा संकरात म्हणून सोम्या तुवें शिसांक आदेश दिलोय. मान आनी महिमा आराधन तुका सोमया. हर एक दिन भी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आनी महिमा आराधन तुका सोमया. आराधन तुका सोमया. आराधन तुका सोमया. सदांच दिन वाशी काळजान सर्गी बापाक महिमा दिवन
ताच्या सगळ्या सांगातपणाक आनी हाजीरपणाक अर्गां दिलेल्या मोगाळा जेजू तुका आमी मान बागयता. खलतिकायेच्या स्पिरितान बरोवन सर्व संगती करचो अधिकार आनी शाती आसल्यारी बाप कितें आशेता तें करूंक पेचाडलेल्या मोगाळा सोम्या तुका जावं स्तुती होगळाप. सदांच आपणाक संवसारी मिसांव करूंक धाडलेल्या बापाक तूं विधेय जालोय. दैवीक सक्तेन तुजी जिणी तुवें आमा मनशां खातीर त्याग केली. दैवीक कृपावळा शिकरचो सागोर तूं जालोय आनी आमच्या हर एकल्याच्या जिविता पळयणार मजतदाराक पाठोवन आमची जिणी नंदन करच्याक वर्ती करच्याक तुजो सांगात सदांच आसतलो म्हणलें भासयलें. मोगाळा सोम्या तुज्या जिविता मुखांत लाभलेलें संरक्षण बरेपण आनी बेसांवां आमची जिणी आज नंदन करूंक पावल्यांत. ह्या सगळ्या कृपे बेसांवां खातीर तुका जावर्गा होगळाप आराधन स्तुती मान आनी महिमा. विशेष काल्तिकायेच्या स्पिरितान बदललो जावन आमची जिणी तुवें बेसांवांनी बदली. सदांच बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत तूं जियेता आसतना त्याच बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन आमची जिणी जियोंक तुवें आमकां उलो दिलोय मात्र न्ही, तशी आमची जिणी बांदून हाडच्याक तुजो आदार दिलोय. विशेष रितीन ही सर्व बेसांवां नियाळण तुका अर्गां दिता आसतना हर एक आमच्या कश्टा दुखांनी आमकां आदार तूं दिताय, बुजवण पाठयताय म्हणल्यार आमी मानून घेवन सदांच आमची जिणी त्या भावार्थान जियोंक आशेता हांव सोम्या. मोगाळ्या जेजू तुवें हर एकल्याचो मोग केलोय, हर एकल्याक तुज्या वेंगेंत घेतलें. सर्व रितींनी समाधानाचे हातेर तूं जालोय. बापाचें हाजीरपण खरेपणी अनुभव केल्लो त्या बापाचो एकलोच पूत म्हूण तुवें स्पश्ट केलें आनी केवल तुजे खातीर तें दायज सांबाळून दवरच्या बदलाक हर एकलीं तुजो पाटलाव करतलीं. सर्गीच्या राज्याची शिकवण आयकतल्या सगळ्या भावार्थी लोकांक तें बरेपण आनी तें संरक्षण आनी तें सर्गीचें दायज तुवें फावो केलें. कीर्तन 68 वाक्य 30 आनी 2 तावन 30 आनी 3, Psalm 68 verses 32 and 33. पृथ्वीच्या राज्यानो देवाच्या मनाक गायन करा, सर्वेस्पराची स्तुती करा. मळबार पुरविल्ल्या मळबार तो सवार करता, ऐका ताचो ताळो गणगणता, ताचे पदवेचो ताळो. वय सोम्या तुजी स्तुती करून सदांच तुज्या नांवाक महिमा हाडूंक आमकां अवकाश लाभता. देखून कीर्तनगार सर्वेस्परा देवाची स्तुती करूंक उलो दिता आसतना हर एक रितीन ते आयकतल्या लोकांच्या जिवितान बरेपण लाभलेलें अनुभव करूंक अवकाश दिवन आसलें. आज म्हज्या जिवितांत ही उतरां नियाळटा आसतना हर एक रितीन तुज्या स्तुती करच्या फाटल्यान म्हज्या जिवितांत लाभलेलें बरेपण नियाळूंक हांव आशेता. शेसांत हांव मेकळें जावंक आसा म्हणलें तुका कळीत जाताना हर एक रितीन तांच्या जिवितांत ते कंगाल जातले, भियेतले, अडचणेक सांपडतले. खंयच्या रितीन तांच्या मुखार येवच्यो संगती फूड करूंक ते सत्ते लेगीत नांगे म्हणली
दुख्खंत आसल्या वेळार मजतदाराक पाठोवन तांची जिणी बळवंत करूंक तूं आशेलोय. तुज्या हाजेरपणान तुज्या मिसावांनी तुजो पाटलाव केल्ल्यान बळवंत जाल्ली भावार्थाक वेंगळ्ळी तांची जिणी हर एक रितीन संवसारी संगतींनी मेतेर चल्ल्या त्या चिंतपांनी सर्गेच्या राज्याची सत्ता गुंडायन रोमोंक तुवें दिल्लें आपोवणें परत तें नास जावन वसत म्हणल्या चिंतपान हर एक रितीन पवित्रत्म्याची सकत तांच्या जिवितांत तुवें पाठयली. तांची जिणी परत बळवंत केली, धैर्यादीक केली. भावार्था खातीर साक्ष दिवंक तांकां तुवें नेमलें. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत विशेश करून तूं तांकां राखोवंक आनी सांबाळूंक बापा लागीं विनंती करताय. हर एक रितीन बापाचें हाजीरपण तांच्या जिणये पळयणार तांणी बगीशें तांच्या जिवितांत तो सांगात तांकां लाभच्याक तूं आशेलोय. मोगळ्या सोम्या तुजे बरींच आमी सर्गीच्या राज्याचे नागरीक देखून संवसारी संगतींक लबदाल्ली जिणी जियेना जावच्याक तुवें तांकां उलो दिलोय. संवसारांत लाभच्या कश्टा संकश्टा मदें तांकां सर्व वायटांतले राख म्हण तुवें विनंती केली. कीर्तन 60:8 वाक्य 30:4-30:5 Psalm 68 verses 34 and 35 देवाची पदवी वळखून घेया. इस्रायलाचेर ताची महिमा कुपांचेर ताची पदवी. ताच्या पवित्र स्नानान देव प्रतापान बदललो. इस्रायलाचो देव तो आपले परजेक पदवी आनी सकत दिता. सदैव जावं देव. वय सोम्या ही कीर्तन घराची उतरां मानून घेवन म्हजी जिणी हांव नियाळटां. सोम्या तुजे पदवी आनी महिमा हांव वळखून घेता. आपोस्तलां बरी हांवें बचाव जावच्याक हांवें ते सर्गीच्या बापाचें वर्तेपण उदारपण अनुभव करच्याक म्हाका हें क्रिस्ती जिवीत तुवें दिलाय. दैवीक कृपेचो सागर जावन म्हजें उणेपण बक्षिलें. म्हज्या जिणयेंत पातकांनी जाल्ल्या खतांक तुवें तुज्या अमोलीक रक्ताचें वखद सारयलें. आनी आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आमचे खातीर सर्गीच्या बापाचें संरक्षण लाभच्याक विनंती करताय. आमकां तुज्या गोपांत घेताय. आमी पातकी अनुपकारी तरी आमकां तुका दिल्यात आनी हर एका रितीन तुवें सोडिल्लो आदार सकत आमी जोडच्याक बापान त्यो सगळ्यो संगती आमकां पाठोवच्याक तूं विनंती करताय. संवसाराच्या अडकळी मदें धैर्यादीक जावन रावच्याक तूं आमकां हर एकल्याक उलो दिताय. जशें तूं सर्गीच्या राज्यांत हर एक रितीन आमची जिणी एकवट जाय म्हणली आशा उसारताय. त्या सर्गीच्या राज्याच्या मौल्यांक सरी जाल्ली जिणी जियोंक आमकां कृपा दी. आमच्या जिणये पळयणार हर एक रितीन अडसतना तुवें संवसारांत समकल्ली जिणी उडासाक हाडून त्या जिणये प्रकार आमची जिणी बांदून हाडूंक आमकां कृपा दी. त्या खातीर धर्मदुताची कृत्या पुस्तकांत अध्याय 20 वाक्य 20:8 आनी 8:30-8 Acts of the Apostles chapter 20 verses 28-38 आयचें हें पयलें वाचप मोगाळ्या सोम्या तांतू सांपावलाची उतरां एफेसाचे प्रजेक दिवची ती हांव मानून घेता. हर एक रितीन सांपावलो जागवणी दिता.
हांव गेल्या उपरांत निर्दय निष्ठुर सुणी वागता येतली देखून सत्राय घेया. वय सोमया, म्हज्या जिवितांत सर्व रितींनी तुज्या अपोस्तलांच्या जिवितांत तुवें केल्ली विनंती आज तूं करताय. म्हजी जिणी त्या सर्गारासांत एकवटायचय म्हण तूं आशेताय. देखून सर्व रितींनी बापान म्हाका तुका दिल्लें तें वर्तें दायज तूं वर्णिताय. त्या खातीर तुवें म्हज्या जिवितांत केल्लें बरेंपण नियाळन ही म्हजी जिणी तुका समर्पिता. ह्या म्हज्या जिणयेचें पयन तुका समर्पिता. ही म्हजी आयच्या दिसाची सर्व कामां तुका समर्पिता. सबार रितींनी म्हज्या जिवितांत येवच्यो अडखळी, आयच्या दिसा म्हज्या कामांनी म्हज्या योजनांनी येवच्यो अडखळी फुड करूंक म्हाका तूं बळ दी, सकत दी. दैवीक सक्तेन म्हाका तूं बर. तुजी कृपा म्हाका लाभय. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमच्या जिवितांत देवाची कृपा मागया. आमच्या जिवितांत जेजून बापाचें संरक्षण मागून विनंती केल्या. ती विनंती आज तूं आमकां पाठयत आसतना सांपावलाची जागवणेची उतरांय आमी घेवया. खरी रितीन आमी निर्दय निष्ठुर सुणी वागतात आसली वायट संगती आमच्या जिवितांत उदेतना, थाळण्यो आमच्या जिवितांत उदेतना आज आमी धैर्यान, सोमयाच्या बळान, पवित्रत्मेच्या सक्तेन आमची जिणी जैतेवंत करच्याक, भावार्थाची करच्याक, खुरपेवंत करच्याक, देवाच्या मोगाक पात्र जाल्ले जावच्याक देवाचो आदार मागया. गावया गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संकोई 66 पेज 146. तुज्या हातान धरून म्हजो हात सोमया चलय जिणये वाट. तुझ्या हातांत धरून म्हजो हात सोम्या चलय म्हजी जिणये वाट. चलता चलता तुजो जातलो जिवितांत शाबीत पावतलो. तुझ्या हातांत धरून म्हजो हात हातान सोम्या सागोर शांत जाला. तुझ्या हातान सोम्या पेडेस गुण जाला. तुझ्या हातान सोम्या सागोर शांत जाला. तुझ्या हातान सोम्या पेडेस गुण जाला. तुझ्या हातान सोम्या कुड्यांक दिश लाभल्या. तुझ्या हातान सोम्या लोकां बुकां बैल्या. तुझ्या हातान सोम्या कुड्यांक दिश मेळ्ळ्या. तुझ्या हातान सोम्या लोकां बुकां बैल्या. ह्या हातांनी आराम धर म्हाका. ह्या हातांनी आराम धर म्हाका. ह्या हातांनी आराम धर म्हाका. त्या हातांनी आराम धर म्हाका. तुझ्या हातान जेसू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा. तुझ्या हातान जेसू रडची दुखां पुसल्या. तुझ्या हातान जेसू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा.
तुझ्या हातान जेजू रडची दुकां पुसल्या तुझ्या हातान जेजू कोरकारांक आपडला तुझ्या हातान जेजू पातक्यांगेर खाण सेवला तुझ्या हातान जेजू कोरकारांक आपडला तुझ्या हातान जेजू पातक्यांगेर खाण सेवला त्या हातांनी आरावंदर म्हाका त्या हातांनी आरावंदर म्हाका त्या हातांनी आरावंदर म्हाका त्या हातांनी आरावंदर म्हाका तुझ्या हातांत धरून म्हजो हात सोम्या सरलय म्हजी जिणये वाट चलता चलता तुजो जातलो जिवितात अडीक शाबीत पावतलो जिवितात अडीक शाबीत पावतलो जिवितात अडीक शाबीत पावतलो आमची ते सावानी गरजो सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गणिता विल्सन अनिल डिसोजा देवाकर गणिता जून फेर्नांडीस तशेंच काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाकर गणिता 30 years of wedding anniversary तेरेसा जोसेफ आमीन वासाई तशेंच जिवितांत लभलेल्या हेर सबार बेसांवां पासत देवाकर गणिता सांत आंतोनीच्या मनाक सर्व आशिर्वादां पासत देवाकर गणिता फियोना डिसोजा पैन शाबीत जावन सर्व रितीन राखल्या पासत रोमुला पिरेरा खरी एक रितींच्या बेसांवां पासत प्रिमा ज्योती बेन्नीस आपल्या जिवितांत लभलेल्या आशिर्वादां पासत ओना आनी डॅग्नी फेर्नांडीस जिवितांत लभलेल्या सर्व बेसांवां पासत आल्बान डिसोजा आनी कुटुंब किन्नी गोडी तशेंच साक्रामेंतांतल्या जेजूचो आदार गरजेचो म्हूण आपली गरज साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता praying for recovery from health issues and good health by Richard Pereira Basrur कुटुंबांतल्या सर्व सांद्यांच्या बरेपणा पासत वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर जिवीत ह्या संवसारांत देवान दिलेलें जियोवन सर्गींचे दायज जोडच्याक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता फॉर द सोल ऑफ सेलीन डिकोस्टा soul of Irene Pinto Modancap, soul of Callistus Lovis on his death anniversary, Thane, soul of Martha Mary Cardoza Kemtor, all family souls by Navina D'Souza, soul of Benjamin Fernandez Kemman, souls in purgatory by Sylvia Di Costa Kuwait, आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष रितीन आमच्या जिवितांत साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद घेवन आमची आयच्या दिसाची जिणी पवित्र करूंक दिबी मोडया तुझ्या हातांत धरून म्हजो हात सोम्या चलय म्हजी जिणये वाट चलता चलता तुजो जातलो जिवितांत अडीक शाबीत पावतलो Hoglap tuka sumian Jesu, Hoglap tuka sumian Jesu, Hoglap tuka sumian Jesu. म्हजें नांव जानेट डिसिल्वा म्हाका मुलगी येवंक 1 म्हयन्यांत म्हाका आशा आशिल्ली पूण म्हज्या घोवा कडेन सांगता तुवें घरांत मागूंक जायना गे म्हळ्यार हांवें जेजू कडेन मागूंक सुरू केलें जेजू ताका ताणें एक जायत म्हळ्यार पुरो म्हणून मागीर लास्ट विकान ताणें सांगलें ओके या म्हणून तशें म्हाका मस्त संतोश भोगलो पूण पयलें म्हाका पोट्टा वचूंक जाय आसलें पूण पोट्टा वचून मस्त पयस आनी म्हज्या घोवाचें कंडिशनी बरें नासलें ताका पाट दूख आनी गांठी दूख आसलें म्हाकाय गांठी दूख आसा पूण देवान म्हाका हांगा येवंक फोव कर म्हाका मस्त खुशी जाल्या मस्त संतोश भोगला आनी हांगा आयल्या उपरांत
म्हाका 2 दिसता म्हाका शोल्डर पेन आशिल्लें तें गूण मस्त बरेंपण आसा प्लस म्हाका लोअर बॅक पेन आशिल्लें म्हाका बसूंक जायनासलें कंटिन्यूस 3 दिसता हांव बसून आसा मागीर सांगात आसा म्हाका गांठी दूख आशिल्लें सोलूंक जायनासलें पूण कशेंय म्हणी कर हांव चलतलें म्हणून हांव धैर्यान चलतां म्हाका देव खंडीत म्हाका गूण करतलो आनी सांगात आसा म्हाका जोर दाडी दूख आशिल्लें आनी म्हाका खाताना दुखतालें म्हाका खंय हांगा सुटल्यार बरें जाल्लें पूण 3 दिसां हांव बरें करून जेवता आनी हांवें क्लोव ऑयल हाडिल्लें म्हाका तें दूख सुरू जाता घालीचें पूण 3 दिसान हांवें क्लोव ऑयल घालिनासतना म्हाका कांय दूख ना प्रेज द गॉड जेजू प्रेज गॉड आनी म्हाका हांवें एक सांगूंक संतोश पावता कित्याक ते म्हज्या घोवाक 4th स्टेज लिवर कॅन्सर आशिल्लें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड कालें गोतूनातलें हांव वर्ड ऑफ गॉड ब्रदर प्रकाश हांव स्टार्ट केलें शिकोवन 2018 हांव आनी वर्ड ऑफ गॉड आमकां इतलें धैर्य दिता की ते कंटिन्यूस म्हणून तेचे पयले कोलन कॅन्सर 2018 स्टार्ट जालें मागीर लिवर कॅन्सर 2021 स्टार्ट जालें आनी एका डॉक्टरान म्हणलें की इट इज नॉट क्युरेबल देन डॉक्टर सांगलें कितलो ते मागीर वखद काडून टील डाय यू हॅव टू टेक द मेडिसीन देखीक हांवें सांगलें डॉक्टरा कडेन कृष्ण प्रसादा कडेन सांगलें डॉक्टर डोंट टेल लायक दीस इट इज नॉट क्युरेबल इट इज क्युरेबल विथ गॉड वील हील हिम मागीर विदीन 2022 अंत ताका एप्रिलान सुरू जाल्लें आनी ह्या 2023 2014 फेब्रुवारीन 5 तारखेर ताची CT स्कॅन करतना डॉक्टर म्हणा लागलो ही इज कंप्लीटली हील्ड हालेलुया प्रेज यू जीसस थँक यू जीसस कितलो संतोष कितलो आनंद कितली तृप्ती ऑलरेडी म्हाका टेस्टिमनी दिवंक मस्त आशा आसली ब्रदर प्रकाश हांवें ऑलरेडी दिल्या पूण देव आमकां निजाय की सोन घालिना कित्याक वर्ड ऑफ गॉड इज सच ए वंडरफुल जेजू आमकां सदांच आमकां तशें मोगान धरता तशें वेंगेन धरता आनी आज म्हाका होली स्पिरिटाचें इतलें म्हाका बोगला म्हणजे होली स्पिरिट हांव खंडीत मागनातलें मस्त वर्सां हांव मागिनातलें म्हाका 65 years जालीं आतां मागून सुरू केलें फॉर द लास्ट 2-3 years होली स्पिरिट इज रियली गायडींग यू प्रोटेक्टींग यू ही इज रियली एक काले म्हणटात आमकां एक सांगात दिता आमकां गायड करता आनी आमकां खंयचीय पाड करूंक आमकां तो आमकां सांगी सोडिना तशें म्हाका बॉल मेळ्ळें देवा करता थँक्यू जीजस हांव हांगा येताना म्हजे माथ्यारी मस्त ओजे आसले हांव डेवेलाचे हातार आसली म्हाका सॅक्रेमेंटाचे आराधन जाताना म्हाका जेजूत म्हजे मुखार पाद्र वाल्टीचे थ्रूतान म्हजे मुखार आयलो जेजू म्हाका ओलोक करूंक एक रियलायजेशन केलें म्हाका सेकेंड म्हाका म्हजे जेजू म्हाका कशें बक्षिता तशें म्हाका म्हजे दुश्मनाक म्हजे मन दुखयले मनशाक बक्षूंक म्हाका शिकयलें हांगा आनी म्हाका धैर्य आयलें हांव राती लायफान इतले जनाचे मुखार मायकान उलोवं ना बट आज हांव फर्स्ट टायम म्हज्या लायफान अशें उलोवन आसा नाजाल्यार ल्हान आसतना मायकान उलयतना म्हजो फेवरेट पाद्र आज बिशप जावन आसा तो रावून आसलो बट आज हांव एकलीच हांगा धैर्यान उलोवन आसा तेय म्हाका प्रेज द लॉर्ड ताळयो वाजोवन देवाक अर्घ आनी होक लाभ दिया पळय धैर्य आयलां ताका वेरी गुड मागीर प्रोटेक्शनय म्हाका हांव रुमान लायफान एकलेंत केदारला न्हिदूं ना म्हाका जायना हांव एकलेंत हांव रावना अशें राती दिसाक खंय आसल्यार हांव एकलेंत रावता बट राती म्हाका लायफान एकलेंत रावना सो हांवें एक दीस कशी मॅनेज केलें देवा लागीं धैर्य दिसान हें केलें मागीर मोरी माईंत म्हजे फिलोमिना आंटीचे रुपान येवन म्हाका तिचे रुमान जागो दिवन म्हाका धैर्य दिलें आनी बरी न्हीद दिली थँक यू जीसस थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस अडोर यू जीसस ग्लोरिफाय जीसस हालेलुया सिन्नातान म्हाका डिलिव्हरन्स दिला थँक यू सो मच थँक यू हांगा रितीराक येवंक म्हाका पयशेय नातले फादरान म्हाका कन्सेशन दिवन म्हाका हांगा रावंक आनी सिनाचे डिलिव्हरन्स दिल्याक मस्त थँक यू लॉर्ड हालेलुया म्हजें नांव नतालिया हांव मुडकेर येतावन आयल्या मागीर हांव हांगा मस्तो दीस जाता आनी हेजे म्हणून मुलकेक हेजे जाना कुटाक सज्जन म्हणून बारी आसेन आसली
तशें म्हाका देवान भाव केल्या घरगा जेजूक मागीर म्हज्या पुताक एक सैरीक सोदून हाडल्या प्रकाश ब्रदराक बरोवन घाल्लें तें मागोवन हाडल्या ते दाळा एक मस्त चेडवां दाखयल्यार खंयच्या चेडवाक ओप्पनातलो तो मागीर एक चेडूं आमकां भाव केल्लें देवान ताका काजर जालें आतां ताजी बायल बाळांदोवन एक भुरगें जालें आतां बऱ्या तरान आसात तीं देवाक अर्गां भेटयता आनी म्हज्या दुसऱ्या पुताक एक फावटी बारीक सिरियस जाल्लें तो दोळे सोडूंक पेंगड दुखयलें आनी ताका तकलीफ पडा आनी दोळे दिसनातले बरी जावन गेले तशें देवा कडेन मागोवन आसलीं आनी त्या देवान मागल्याक म्हाका बरें हुशार केलो तो आतां बरो आसा आनी म्हजो न्हवरो बस स्टँडाक वेताना तो बसाच्या सायडीन पडोवन ताचे पांय वेचे आसले तशें तें देवान राखून म्हाका सांबाळून म्हजें घर सांबाळलां म्हज्या भुरग्यांक आनी बरें दिलां देवाक अर्गां भेटयता आनी दोगू भुरगें जाना कुटा कापनाडी जे म्हण मस्तो आशेन आसलीं तीं येवंक आयकोनात तशें आनी एक फावटी म्हणी येवंक देवान तांकां बेसांव दिवन ती म्हण देवा कडल्यान मागता आनी अर्गां भेटयता. Praise you, Jesus. Praise you, Thank Jesus. you, Jesus. Thank you, Jesus. Glorify your name, Jesus. Adore you, Jesus. Glorify Jesus. हांव ग्लॅडिस डिसूजा हांव मुंबयदावन आयिल्लें हांवें येवन 1 म्हयनो जालो हांव आयिल्ली खाली 2 हप्त्या खातीर मात पण हांगा आयिल्ल्या उपरांत अशें लागलें की तें हांगाच रावचें करना देखून येदोळ आसा हांव एक टिचर जावन आसली आनी जस्ट रिटायर्ड जाली ऑक्टोबरान देखून म्हाका आतां अशें लागलें की इतले वर्सां जावन येवन आसा हर एका मे म्हयन्याच्या सुटयेंत 1 हप्ते खातीर येवन वेतेली म्हणजे कुटुंबा ओट्टू येतेली आनी मागीर हांव एकली येवन वेतेली पण ह्या वर्सा हांव आयिल्ली 2च हप्त्या खातीर पण अशें म्हाका आतांय म्हाका मॅसेज आसा की ते तूं वचनाकाय पण एक्चुली म्हाका वचूंक आसा फाल्यां पण म्हाका अशें वखदां वचून वचो बिकॉज गॉड हॅज टच्ड मी ओवर हियर with greater joy and the love the preaching the fathers they are preaching is really going deep inside. It's not just a talk given and we just hear and forget it. It's a deeper version which is going in our hearts, minds, and that has brought the glory outside. The smile which I have. Yesterday somebody asked me for how many years you are here. So I said I've just been for 1 month. So she's saying, Bapre, it looks that you're from years over here. So the activeness, whatever it is from the Lord, it is. And I just want to say, all of you, that we as human, we need some entertainments in lives. Okay, and first we think that सुटी पडल्या तक्षण खंय पिकनिकाक या वय की नाही वय सर we have to go for picnics also but shall we remove some time and come at these centers wherever the retreat centers are wherever possible wherever you're close to your residence please come and experience the love the joy and what the Lord wants us to do. We have not been just come into this world, but God has planned for us something. So that also we come to know over here. So please make it a point that once a year, come with your family, experience this love and joy. Argantuka Jesu, Argantuka Jesu, Hoglabtuka Jesu, Jai Tuka Jesu, Hallelujah, Hosanna, praise the Lord. Aau Bertangadichi. हांव पयले फावटी आंगार तेरेक आयली आनी म्हज्या पाटींत इल्लीशी दूख आसली आतां म्हाका दूख ना म्हणून म्हाका बघप आयलां. जेजून तुका गूण केला देखून ताळये पेटोवन देवाक अर्गां आनी होगलाप दिया. जेजून आमच्या भयणीक गूण केला बरें केलां हालेलुया. आनी काल सक्रामेंताच्या आराधनाच्या वेळार हांव दोळे दंपून म्हाका मागतना जेजूच्या फाटल्यान सूर्य उदेवन येवचे बरी उजवाड देखलो. हालेलुया. दैवीक उजवाड सर्गींचो उजवाड पडयलो देखून ताळये पेटोवन देवाक अर्गां आनी होगलाप दिया. हालेलुया. अर्गां जेजू होगलाप जेजू. आनी तशेंच पाद्रेपाच्या माथ्याच्या फाटल्यान म्हाका उजवाड देखलो. अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. हालेलुया. होजान्ना. हालेलुया. होजान्ना. होजान्ना. म्हाका जन कितल्या पुरबेन आमच्या भयणीन साक्ष दिली. आनी हांगाची रेतीर म्हाका हांव पयले फावटी आयिल्ल्यान म्हाका मस्त बरी लागली आनी म्हाका मस्त समाधानी जाता. हालेलुया. हांव कुवेट तावन आयलां
आनी हांगा येवंक हांव एक 2 म्हयन्यात हांव तयारी करता येता म्हळ्यार आनीक आतां एडोरेशना टायमार म्हाका दोळ्यांत एक काल म्हणटात एक उजवाड एक उबोन येवच्या बरी एक म्हाका फिलींग जालें आनीक काल म्हळ्यार हांव हांगा येवंक तयारी करन 2 म्हयन्यात हांव आसलो देखून 2 म्हयन्या पयलीं हांव बँगलोर आयिल्लो आमकां थंय कुवेटांत आनी ड्रिंक्स आनी मेळनात पूण हांव हांगा ड्रिंक्स हांव करतालो म्हळ्यार केदाळे करना अशें करतना म्हाका तें एक नाका म्हण बगलें मागीर हांवें देवा कडेन मागलें देवी घालून ओके आनी म्हाका एक होली स्पिरीट आयिल्लें बरें जालें ताच्या उपरांत हांवें सोडिल्लें हांवें येदोळ आपडूं ना अर्गां जेसू होगलाप जेसू महिमा जेसू हांव जेजू अर्गां दिता म्हजे पाट दूख बरी केल्याक व्हेरी गुड रेतेर वेळा बरी जाली गे व्हेरी गुड कितें नांव तुजें सिंथिया फर्नांडीस मुखार पळोवन सांग सिंथिया फर्नांडीस गांव खंयचो मुंबई बँड्रातावन आयलाय तूं सेंट ट्रेजा पॅरिश आं कितें जालें तुका पाट दूख दूख आसली मस्त हांगा येताना आनी हांव म्हाज्या मायक हुशार ना म्हूण गांवांत 2 म्हयने आसली मस्त भियान आयली आनी टेन्शनार आसली आतां घरा वापस वयतना आज म्हाका भंय ना टेन्शन ना हांव देवाक अर्गां दिता पाट दूख गुण जाल्ल्या खातीर ताळयो पेटोवन आमी देवाक अर्गां आनी होगलाप दिया अर्गां तुका जेसू होगलाप तुका जेसू जय जय तुका जेसू हालेलुया होसाना व्हेरी संतोषान उल्हासान गितां गायानान तुजे सशी पावल्या अर्गा पाठोवंक आयल्या बली भेटोवंक जमल्या तुजे बीन सोमिया रिते जिणे ना जीवन तुजे विणे ती कुर्पे देणे ना आमकां उणे लाभय सगीं देणे लाभय सगीं जिणे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवे आसो ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि भयणीनो हरी एक आमच्या अडकळी मध्ये देवा बापान दिवची जागवणी घेवन पवित्र जिणे जियोंक भावार्थाच्या वाटेन सोमकोंक आयची वाचपा आमकां पावणे दितात सबार पावटी आमची ही संवसारी जिणेची येत आसतना भावार्थाक अडकळ हाडच्यो संवसारी संगती आमच्या जिवितांत हाडून आमी संवसारी संगतीनी मेतेर जाल्ली जिणे जियेल्या त्या सर्व संगती पासत देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या बसोर बगे सदांच संकवाद मरी एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकुळट कर सोमिया काकुळट कर क्रिस्ता Krista kakutkar Somiya kakutkar Somiya kakutkar
प्रार्थुया. काकुळदरा देवा सर्वांच्या बापा पवित्रत्म्यान एकठांय केल्ले तुझे पवित्र सभेक सगळ्या काळजान तुझी भक्ती करूंक कृपा दी. आनी आमचे मदें वेगळा सार हाडतात ह्यो सगळ्यो स्वार्थी वंदवण्यो सोडून एका काळजान जियोंक आनी वावरूंक आमकां बळ दी. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वचप. उपरांत पावलोन एफेसाचे पवित्र सभेच्या मलगड्यांक म्हळें, तुमची आनी तुमच्या हिंडाची तुमी सत्राय घेया. देवान आपल्या रक्तान मोलाक घेतलेली पवित्र सभा चलोवंक पवित्रत्म्यान नेमलेले गवळी तुमी. हांव गेल्या नंतर तुमचे मदें निर्दय आनी निश्ठूर सुनिवक्ता येतली आनी हिंडाक ग्रासितली म्हूण हांव जाणा. तुमचे सुमोदले सयत थोडे उरतले आनी शिसांक आपणा फाटल्यान ओडून वचचे खातीर तांकां फोडकिऱ्यो संगती शिकयतले. देखून तुमी सत्रायेन रावा आनी 3 वर्सां पर्यंत कळनासतना दीस रात तुमचे भितरल्या हर एकल्याक दुखां गळोवन हांवें बुधबार सांगल्या म्हूण उगडास दवरा. आतां तुमकां हांव सोम्या आदीन आनी ताच्या कृपेवोन संदेशा आदीन करता. तुमकां वाडोवंक आनी पवित्र जाल्ल्या समेस्तांक लाभता त्या दायजाचे वांटेली करूंक तो संदेश सक्तिवंत म्हणयेत. कोणाय मनशाच्या रुपया वा भांगाराक नेसना वा पांगरानाक हांव आशेलो ना. म्हज्या आनी म्हज्या सांगात्यांच्या गरजा पुरतें ह्याच म्हज्या हाताच्या वावरान हांवें जोडलां म्हूण तुमी जाणात. तुमी कश्ट वावटकाण वावरून अस्कत्यांक कुमक करीचे आनी घेवचे प्रास दिवच्यान चड दादोसकाय आसा. ही सोमयाची उतरां तुमी उगडास दवरीचे म्हूण सर संगतींनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिलां. इतलें सांगून जाताच पावलान ताच्या सक्टां सांगाता दिंबी घाली आनी मागणें केलें. ते समेस्त गळगळ्या रडले आनी वेंग मार तांकां तांणी उमो दिलो. ह्या फुडें ताचें तोंड ते केदीस पळोवचें नात म्हूण ताणें म्हणल्या उतरा वरवीं तांकां भोव चड कंज जाली. उपरांत तरवा पर्यंत ते ताका पावूंक गेले. देवाचें उतार हें. देवाचें ओडोपकार. श्लोक. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. कळीत कर देवा तुझें बळ कळीत कर. आमचे पासत आदी मागा केल्लीं अद्भुतां परत्यान कर दाखय. तुका भेटोवंक म्हूण जेरुजालेमांतल्या तुज्या देव मंदिराक परगावी राय दंड घेवन येवं. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. सर्वेस्पराची कीर्त गजया. पोरविल्या काळात मळबार सवारी करतल्यांची स्तुती करा. ताका कान दिया तासो ताळो गडगड्या सारको घसता. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. इस्रायलाचेर पडजळटा ताची महिमा. कुपांचेर ताणें स्थापल्या ताची पदवी. पवित्र मंदिरांत आसतलो तो इस्रायलाचो देव कितलो भयंकर. तसो आपले परजेक बोळ आनी सकत दिता त्यास देवाक जावं महिमा. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुझे उतार सोम्या सता वरवीं आमकां तूं पवित्र कर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी आपली दिश्ट सर्गाक लावन जेजून म्हळें, पवित्र बापा तुवें म्हाका दिल्या आयतांकां तुज्या नांवाचे सक्तेन तूं सांबाळ. अशें तेय आमचे बरीच एक जावच्याक म्हाका तुवें दिलें. तांचे सवय आसतना तुज्या नांवाचे सक्तेन हांवें तांकां सुरक्षीत राखलें. अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आशिल्लें सिद्धी जावच्याक
जाचें निसंतान जावंक जाय आसलें तो एकलो शिवाय हेर कोणूच नास जावंक नात. आतां हांव तुजेशी पाटी येता. म्हजो संतोश तांकां संपूर्ण मेळच्याक संवसारांत आसतनाच हांव हे परी उलयतां. हांवें तांकां तुजो संदेश दिला आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. देखून संवसार तांचो द्वेश करता. संवसारांतलें तांकां काड म्हूण हांव मागिना, पूण तांकां वायटांत हांव राख म्हूण हांव मागतां. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतरच सत. जशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय तशें हांवेंय तांकां संवसारांत धाडल्यात. ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे पासत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी आयकलेली दोनी वाचपा विशयी स्थितीन आमच्या जिवितांत सोमयाचो आदार घेवन चमकोवंक उलो दितात. त्या खातीर सांबाळून एफिसाच्या प्रजेक दिल्लें तें आपोवणें आज आमच्या जिवितांत पाठयता. हर एक रितीन आमी आमच्या जिवितांत येवच्या अडखळी मदें सदांच भावार्थ सांबाळूंक, भावार्थ नाश करतात त्यो संगती आमच्या जिवितांत आमी रुतां करिनासतना वा तांकां वाडोवंक इडें दिनासतना आमची जिणी सदांच देवाच्या वाटेन समकल्ले जावन जियोवच्याक तो आमकां उलो दिता. हर एक रितीन सोमयान आपल्या शिसां खातीर मागणें केलें. हर एक रितीन सोमयान बापातावन संरक्षण तांच्या जिवितांत लाभोवंक विनंती केली. हर एक रितीन जशें ताचें जिवीत मोगाचें आनी पवित्र जावन आसलें तशें ताजो पाटलाव करतल्या हर एकल्याचें जिवीत पवित्र जायचंय, सुरक्षीत आसा जंय, भद्रतेचें जायचंय, भावार्थांत रंबल्लें जायचंय म्हणलें आशा ताणें उचारली. आनी त्या खातीर देवा बापाचो आदार तांचेर मागलो. तोच आदार आज म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत जेजू मागता. सदांच आमी वेंगलोलो तो भावार्थ वा जोडलोलो तो भावार्थ आनी जियोवची ती भावार्थाची चाल सदांच देवा बापाच्या वाटेन समकल्ली जावच्याक देवा बापाचो आदार सोमी जेजू निरंतरी मागोवन आमकां धाडटा. निरंतरी ताचो सांगात दिता आनी निरंतरी आमी आमची जिणी पवित्रपणान चमकोवंक उलो दिता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागोवन घेवया. आमेन. C42. काणिकांची सोम्या तुका समर्पिता. जिणये उपकार जावन धन्या तुका आमकांच भेटोवन दिता. आमकांच भेटोवन दिता. काणिकांची सोम्या तुका समर्पिता. जिणये उपकार जावन धन्या तुका आमकांच भेटोवन दिता. आमकांच भेटोवन दिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर म्हणून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या आज्ञा प्रमाणे तुवेंच स्थापलेलो हो यज्ञ आमी तुका समर्पिताव.
तो तूं मानून घे. तुजी भक्ती करूंक आमी संभ्रमतांव त्या पवित्र गुठा वरवीं. आमच्या सोडवणदारान जोडुल्लें पवित्रपण दयाळपणी आमकां लाभय. हे आमी मागतांव आमच्या सोमिया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराती उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फोवो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवंत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गार चडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. दळबारांचो सर्वेस्पर तो, सगांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय. ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय, ओ सगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र, तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या आदाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी ससणी कराराचें हें रगत, पातकांचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बावडतसो गुट परगटुया. सुमी जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकुआर मरिया देवाची माये संगाती भाग्यवान जुजे तिचो पती, भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदाराचे सुक्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेकतेलाक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू मोगाळ जेसू दयाळ म्हजे थंय खाशेताय. स्वागत तुका कळसान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दिखटाय. तुकाच म्हाका ओपून दिताय आत्मीक काण जाताय. आत्मीक काण जाताय. प्रार्थया. प्रितीवंत बापा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणान तुवें आमकां माया मोगान वांटो दिलाय. ताचे वरवीं आमच्या काळजांनी तुजें जिवीत वाडय आनी आमकां दिसान दीस अदीक नितळ निर्मळ करून येदें वर्तें देणें जोडूंक पुर्ती कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F15. सोम्या तुझो संदेश घेवन कलतेपणी आमी चलताव मुखार. तुजेर सोम्या सदां पातयेवन जिविताचे वाटेन फुडें सरता. तुजी कृत्यांनी याळून हसून कीर्ती गायता. गीतां संगीतान वियोल विण्यान सर्व
सर्वेश्वरा तुका वाकणता मोकाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन वार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवे आमेन.